जायात जागे आयज हांव मुद्दम येयला हिंगा व्हिडिओ काडपाक म्हणून न्हू पूण राती जो आमी व्हिडिओ पळयलो ह्या वाड्यांतल्या लोकांक रातचे मोदयांनी उठून जे चोर येयल्ले चोरपाक तांकां धांवडावपाक आनी त्या चोरांक राखपाक पुलीसूय बीन येयले. बाबा गोंयच्या पुलिसांनो हात जोडून उपकार मागता, तुम्ही आमचे आनी आमचे देखून आमच्या लोकांक मातशें सांबाळचे. आनीक हे जे आमकां लोकांक त्रास करपाक येयले आनी हे भशेन चोरपाक येयल्ले आहा तांकां राखपाक न्हू पूण गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो आतां सद्याक जरी तर आमी बाराबर उठना जाल्यार आमी काबार. आनीक एक फावटी सांगता, इफ वी डोंट युनायट वी वील पॅरीश. आनी देखून आनीक हिंगा येवन मुद्दम हो उलो मारता सगल्या गोंयकारांक. इट इज नॉट द प्रॉब्लम ऑफ सांकवालकार, सांकवाडेचे प्रॉब्लम न्हू हे. वयता थिंगा आख्ख्या गोंया हे चोर येयल्ले आहा दिल्लीचे आनी आमचे बेदी, आमचे मिनिस्टर आहा ते बेदी जाल्ले आहा, आमचे पुलीस बेदी जाल्ले आहा, आमचे लोक बेजी जाल्ले आहा. आनी असल्या वेळार जरी तर आमी बाराबर येयना सगळे गोंयकार जाल्यार आमी काबार जातले. सांकवाडे ऑल्सो भुतानी ही एकूच न्हू. आय हॅव हर्ड देर आर 3 प्रॉपर्टीज हिंगासान आनीक मुखारूय बीन आहा. ओदोंगर काबार जावपाचो आहा, त्या वाटेन DLF आहा रेज मागोस, मागीर लोदा आहा बिचोली, त्या उपरांत आमचो CS ही लॉजीची खबर. पूण आमच्या ह्या ब्युरोक्रेट्सांकूय लॉस दिसना आनी आमच्या पॉलिटिशियन्सांकूय लॉस दिसना हे भाशेन टू बी पार्ट ऑफ दीस रॉबरी. आल्दोना आमचो CS आहा आनी हे भाशेन आनीक जायते आहा. गोंय काबार जायत रावपाक आहा, गोंय काबार जाता आमच्या दोळ्या मुखार. आनी इफ वी डोंट रायज अप टुडे टुगेदर देन वी आर फिनिश्ड. आनी मागीर फाल्यां मागीर वॉट्सॅपाचेर आनी युट्यूबाचेर कमेंट कोन्ना काय मातशें. That is useless. We have become useless people and we have been made useless by our own. ह्या गांवचो MLA आहा आंतोन वाज, तुका हांव विनंती करता मातसो यो आनी पळय आनी बंद कर हें. फकत म्हाका खबर ना म्हणल्यार जायना. विश्वजीत राणे, श्री विश्वजीत राणे, तूं TCP मिनिस्टर, तुवें उतर दिल्लें आहा. वी आर वेटिंग फॉर युअर वर्ड टू बी कंप्लिटेड. रेस्पेद दी त्या उतरांक तुज्या प्लीज. आमकां ही उतरां उलोवपाक बरी दिसना पूण उलोवपाची पडटा. ह्या पासत CM तुका आनी उलो मानना हांव, कित्याक उलो मारीत जाल्यार तुज्या कानार आय डोंट नो कानान कितें भरलेलें आहा आनी तुजे कान बंद जाल्ले आहा जाल्यार प्लीज तूं फॉरेन जरी तर गोंयकार आनी गोंयकारांचो मोग आहा आनी गोंयचे मातयेचो मोग आहा आनी गोंय तुजी माय जाल्यार मातसो उठ, पुरो मातशें हें सगळें हें केल्लें आहा तें पुरो बंद कर आनी कम एंड सेव युअर गोवा. आनी आयज जरी तर तूं उठना जाल्यार यू वील बी रिस्पॉन्सिबल. एंड आय एम कॉलिंग आउट टू ऑल द इलेक्टेड मेंबर्स, ऑल 40 इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ गोवा. हें जरी तर आमचें गोंय पाड जालें जाल्यार तुमचेर आनी तुमच्या गोरेब्याचेर जो शिराप पडटलो न्हू तो कोणाच्यान आडावपाक जावपाना. वी डोंट वॉन्ट टू कर्स यू बट आय एम टेलिंग यू, इफ यू डोंट रायज अप टू सेव गोवा टुडे फ्रॉम दीज रॉबर्स like Bhutani and others, Loda and DLF and the CS and others who are looting Goa, हे तो तुम्ही सेव करपाक उठना, you and your families will be cursed. Thank you. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक.